गायज आज तुमकां न्हू मशरुमांची शाकोती करून दाखयता. ओके हांव करता मागीर स्टायल, सो तुमी चोया हांव कशें करता तें. प्लस तुमकां इनग्रिडियंट्स दाखयता कित कित जाय तें. मशरूम हाडले आयज, सो मशरूम घेयले. सो हे न्हू कोकनट, हाफ कोकनट न्हू ग्रेट केलोलो हालोलो फ्रिजीन. सो आनी एक कोकनट फोडटा तेन्ना तो आख्खो हें जालो. सो तो हांवें चुरयेन बेश्टे हें केला कित्याक तो भाजून जावो. ताका लागून गरम मसाला, दोन कांदे घेयले आनी तीन चिली घेयले. म्हाका मातशें तीख लाय ताका लागून. ओके इनग्रिडियंट सिंपल, इनग्रिडियंट सिंपल स्टायल करपाचे. ओके पयलीं मशरूम क्लीन करता केले आनी कातरिले. ओके सो तुमकां जाय तशें तुमी कातरपा जाता. हांवें रफ कातरले ते आमकां न्हू ताका लागून. सो अशे स्लायसीस केले, अश्यो बी स्लायसीस केले. ओके आनी आतां सोय भाजता. काल दवरले इल्लें तेल घालता, तापले आसलें तितून सोय घालता भाजपा. इल्लें तेल घालता, इल्लें तितून एक कांदो घालता. ओके आनी हें सगळें पयलीं भाजून घेता बरें. मातशें भाजलें म्हणजे आतां हातून गरम मसालो घालता. गरम मसालो घालून मातशें भाजयता. ओके हांवें मागीर निवोन दवरता. निवोन दवरले उपरांत मागीर हांव बारीक म्हळ्यार मागीर तेगेलो मिक्सरार मारता तेगे पेस्ट करता. आतां हो निवोन दवरला. ओके निवल्या उपरांत मागीर तेगे पेस्ट करतलें. मुखार कोश्टा कोयता मसालो घायला. ओके मिक्सरान. ओके तर मानी मांस वाडटा. मसालो म्हाजो रेडी आहा. ओके आतां फोण मारता. जाल्यार तुमी तेल घालता आनी कांदे घालून फोण मारता पयलें. ओके एक कुलर ते दोन कुलर कशें तेल घेयला आनी एक कांदो घालता. एक कांदो ऑलरेडी हांवें एक घायला न्हू मसाल्या वांटे तेन्ना ताका लागून एक कांदो घायला. आतां मातशो भाज दिया तो दोन घेयला मसाल्याचो. तितून थोडेशें मीठ घालता. बरो भाजून घेता. हें केलें न्हू हें मिरसांग ऑलरेडी एका घायलोली मसाले ताका लागून एकू घायले मातशें तिखसाणी. कांदो जालो चडूय ब्रावन करना हांव. ओके मातसो गोल्डन कसो जाता मसालो घालता. गोल्डन ब्रावन कसो जालो आतां मसालो घालता. आतां उतून उदीक घालता आनी तितून घालता. उदीक घायलां हांवें थोडेशें केलें एक पाकिटाचें न्हू तें सगळें थोडेशें. आनी आतां न्हू तितून मातशें बॉयल कसो येत रावलो ताका. आतां हें मशरूम तितून घालता. ओके आनी मीठ न्हू तुमी आनी जाय जाल्यार मागीर घालूंक जाता. ओके तुमगे टेस्टा प्रमाणे सगळें घालता. घायलें मशरूम शिजोवन दवरता. लो गॅसीचेर दवरपा तें शिजोवन. ओके शिजल्या प्रमाणे तुमकां सोमें तें काडून दाखयता. मीठ बी सगळें सारकें आहा. ओके मागीर मेळटा तुमकां सोमें तें. गायलीची मागीर भाजी ऑलमोस्ट शिजली. थोड्या टायमान जातो तें शिजोवन इल्लो जालें तें. ओके मीठ चलता. म्हाजे मशरूम शाकोती रेडी आहा. ओके सो तुमी बी घरा ट्राय करा. सिंपल आनी इजी टू मेक. आनी चड हें बी कांय ना. सिंपल करपाक केल्ली हांवें. सो तुमी घरा ट्राय करपा. गार्निशींग आयली कोरियंडर आड्रे म्हाजे आख्खो बंचू घेवन येयली चयताचे डिनर. ओके डिनरा केल्या मशरूम भाजी आनी ब्रेड. आयज ब्रेड आनी मशरूम भाजी आहा तो डिनरा.
गाईज, आज तुम्ही तुमकां जेयली बी आतां आनी केदो एक ब्लॉग एंड केलोलो आहे की मागीर पावून येवन बी न्हू, मागीर पावून येवन मागीर पणजे गेले की ते पार जाय ते हाडले आनी आयब्रो काडूंक गेलो न्हू. सो आमगे सदांचे ते मुस्कान म्हणून तुमकां खबर आसता नॉर्थाचे लोकांक मुस्कान पार्लर खंय आहा तो. सो थिंग गेलोले आयब्रो काडूं ती म्हणून बरें बारीक जालें मगो तूं ह्या चल भाजी वापर हे दिसले कोण तरी म्हाका बारीक म्हणून आदवायज सोगली मोट जाला मोठा आनी मागे बड्डे सेलिब्रेट केला न्हू त्या ब्लॉगान जाल्यार हांव सारकें ट्रिब 5XL आखीन प्लस मोट दिसोता आख्खें इतू मोट दिसोता सारकें चोडूं मोट दिसोता आनी थोड्यांक तरी मीस मीस कित कॉन्सेप्ट मीस मिसअंडरस्टँडींग मातशें इंग्लीश थंय जाल्यार आतां मिसअंडरस्टँडींग बी जालां थोड्यांक इतू मोट चोन म्हाका स्पेशली आमगे फॅमिलीन बी न्हू मिसअंडरस्टँडींग जालां म्हाका इतू मोट चोन तशें कांय ना आनी आनी बरें दिसले आनी मागीर हांवें मशरूम हाडलेले चणे हाडल्या ह्या दिसांनी खूब रेसिपी शूट करून आनी मागीर केदो फोन केला आसा आतां हाल यो खंयकार आयज आनी हाल जायन रे बाबा येवपाक म्हाका हाल्या 5 रेसिपी शूट करूंक जाय म्हाका झोरीर वचपाक जाय वॉटरफॉला आनी तो म्हाका पर्मिशन दिना झोरीर वचपाक बरो आसना खंय वचपाक विडियो बिडियो कांय नाका खंय म्हाका डिफरंट विडियो शूट करूंक जाय म्हणून झोरीर वचूंक सोदता. सो हें आजून कन्फर्म जावंक ना म्हागे फ्रेंड वत्ता जाल्यार आमी वयतली कित्याक आमकां तो रस्तो बसतो कांय खबर ना न्हू कसो वचप तें. सो ते वत जाल्यार वयतले आनी ते ब्लॉग येतलो तुमकां ओके. आनी आतां मशरुमा भाजी मशरूम का शाकोती आनी स्लायस ब्रेड खायला आनी ह्या दिसांनी मातशें डायटींग कोता बारीक जावपाचे सगळ्यांक मिसकॉन्सेप्ट जात न्हू ताका लागून आनी तुमकां ह्या दिसांनी व्लॉग्स न्हू बारीक धाकटे धाकटे व्लॉग्स येतले आनी तितून हांव रेसिपीज बी एड करतलें आनी थोडो व्लॉग घालतलो अदरवायज कितें शेअर करतलें एवरी डे अशें जाला. आनी आयज एक रेसिपी शूट करपाक आसलो डॅडी आनी हांव ती करून आमकां लेट जालो मागीर पावोन येत म्हणल्यार लेट जालो पावस न्हू कसलो आनी थंय पावता आमकां चड पावस मेळ्ळो कालच्या ब्लॉगान चयला तुमी. सो मागीर हांवें म्हाजी एक रेसिपी शूट केला आनी हाल्यां थोड्यो रेसिपी हाल्यां 3-4 रेसिपी आहाय शूट करपाच्यो सो दॅट मागीर मंडे म्हाका पोतून वचून जायना तुमचे चोणे ताका लागून तो माफी मागीर बेजारता हितू दीस वयता कांय मोठा तो येवपा आसलोलो पूण मागीर तो येवना कित कारणां लागून येवपाक पावना तो कित्याक मागीर बरो जायना मागीर कितें तरी जालें ताका काम पडलें थिंगा आनी ताका लागून तो येवना ना मागीर येतो आसलोलो आनी ताका कितें काम करूं सांगून येयलोलें हांव तें केलें कांय ना तें चोवपा जाय वचून ओके. सो ही रेसिपी शाकोतीची तुमी कशी दिसोली ती कमेंटान सांगा बोत दिसोली जाल्यार न्हू प्लीज लायक करा आनी शेयर करा जात तितलें ओके. मिर्ची नॅक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज.